देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. आयची शुभ वार्ता आमी नियाळ केल्यार 3 संगत आमी पळयत. जेजू पयलें सांगता समाधान न्हय बागार तालवार आनी दुसरें जेजूचो पाटलाव करूंक स्वात्याग आनी तिसरें प्रतिफळ. 3 संगती आमी पळयता. पळया पयलें समाधान न्हय बागार तालवार. काले हे आमकां अर्थ जाता की जेजू आयला समाधान हाडन म्हणून. आज हांगा जेजू सांगता समाधान न्हय हांव हाडून आयलो, बागार तालवार हाडून आयला म्हणटना परतून आमकां कन्फ्युजन जावंक पुरो. खंडीत ह्या एक एग्नॉलेजन आमकां आसल्या संवसाराच्या जानवायेन देवाचो मोग आमकां कळीत करूंक खंडीत जायना. ह्या जेजूचें येवजन आमकां कितें म्हूण कळीत करूंक जायना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, एकल्या मनशाक जेजू क्रिस्ताचो मोग जाताना तो कितें करता काय म्हळ्यार जेजूचो पाटलाव करता, संवसाराक पाठ करता. आतां एग्जांपल चिंतया, एकलें भुरगें ह्या कॉलेजींत शिकोन आसा. ताच्या आवय बापाय कश्टांनी शिकोवन आसा त्या भुरग्याक आनी त्या भुरग्याक जेजूचो मोग जाता. देवाचें उतार ताका नीज जावन कळटा. आतां हांगा खंय मेळना, पूण नीज जावन एकल्या भुरग्याक मेळ्ळ्यार तो कितें करता काय म्हळ्यार एज्युकेशन इम्पॉर्टंट न्हय. जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करचें इम्पॉर्टंट. तें जाता. आगोस्तिनान तेंत केल्लें. आगोस्तिनान तेंत केल्लें मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आनी तुमी पळोवंक गेल्यार तो कितें करता? तो सोडनात आनी त्या वेळार ताचे आवय बापूय कितें म्हणटात? तुका तकली सांबाळांगी. अशें सकट जोर करता. सगळ्या संवसाराचो लोक ताका जोर करता. पूण थंय कितें जाता? तो म्हणटा ना, सोम्याचो मोग म्हाका अणभोग जाला, देखून हांव आनी जियोंवचें जाल्यार क्रिस्ता खातीर म्हूण येता. थंय झगडें जाता. हें जाता. एकल्या भुरग्याक क्रिस्ताचो मोग जाता आनी तो काम करता जावं पुरो. ताच्या कुटुंबांत शिकोवन ताचें जालां आनी काम करता जावं पुरो. आवय बापाय मदें कितें जाता? जर तर तो काम सोडून क्रिस्ताच्या त्या सेवेक तो देंवता जाल्यार त्या कुटुंबांत कितें जाता? असमाधान मात्र. देखून जेजू सांगता, जेजूचे उतार कित्याक गोता गे? ते मस्तू गरजेचे म्हणून हांगा जेजू हांगा स्पश्ट करता. देखून त्या कुटुंबांत अशें जावन आसा. जायत्या कुटुंबांत अशें जावन आसा. तुमकां पिशें लागलां गे तुमकां तशें म्हणून फाटल्यान उलयतात. पूण मोगाच्या भाऊ भयणीनो, मस्त गरजेचें कालें गे म्हळ्यार जेजूचो मोग प्रकट जाताना कितें ह्या संवसाराक पाड करणं, क्रिस्ताच्या फाटल्यान वयचें आनी तेंच उपरांत जेजू सांगता जेजूचो फाटलाव करूंक स्वार्थ त्याग जायचे. देखून जेजू सांगता हांगा, "म्हजे वरणी चड तुज्या आवयचो बापायचो मोग करता जाल्यार तुका म्हजो शीश जावंक जायना. म्हजो फाटलाव करूंक तुका जायना." बेश्टेच आमी क्रिश्चन जावन आशेत, पूण क्रिस्ताचो तुका फाटलाव करूंक जायना. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी तो येना. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो मनीस शीस जावंक योग्यच न्हय. कालें जेजूचें. पळया दिसपडटे मेळचें रिजेक्शन. आतां पळया त्या भुरग्याक इस्काल सोडून यो जेजू, जेजू म्हणून फाटल्यान गेल्यार थंय कितलीं रिजेक्शनां मेळ्ळात. ती मोगान स्विकार करन. तांचे हर एक मोगान स्विकार करून शुभ वार्ता परगट करतना मेळिल्लीं रिजेक्शनां मोगान स्विकार करन. इंत कुरीस आमी आमच्या घराक रीण केल्ले, आतां रीण सोदूंक जायनासतना वो कुरीस न्ही जायते. वो कुरीस न्ही हे आमच्या मूर्खपणा वरवीं आमी तें केलां. देखून हें मस्त गरजेचें. ह्या तुका आयिल्ले जिवितांत आयिल्ले जायत्या तरांचे कश्ट, जायत्यो पिडा येतात. पिडा येताना त्यो मोगान स्विकार करन मुखार वयचें. मुखार वयचें. कित्याक म्हळ्यार देवा संवय आसतना जर तर देवाक हें कळीत आसा न्ही, हांव देवा थंय आसां. देवाक हें कळीत आसा. देवा थंय नासल्यांक सांगचें न्ही. देवा थंय आसता. देवाक कळीत आसा न्ही. कित्याक आमी खंत करचें? देखून हें मोगान स्विकार करचें. जशें जोबान स्विकार केलें. कशें पावलाक येताना ताचे कश्ट त्या शुभ वार्ते खातीर येताना ताणें मोगान ते स्विकार केले आनी मुखार गेलो. मोरी मांय तिका ते येताना तिणें तें मोगान स्विकार केलें आनी ती मुखार सरली. तें आपलो कुरीस कालें करचें. आपलो कुरीस घेवन सोम्याच्या फाटल्यान वयचें. ते मात्र जेजूचे खरे शीश जावंक पावतात आनी उपरांत तांचो प्रतिफळ पळया मोगाच्या भाऊ भयणीनो. कितलो सोबीत. तांकां खंयचो प्रतिफळ मेळटा काय पळया. शुभ वार्ता परगट करतात ते भुरगीं. न्हय ह्या भुरगीं ह्या शीस कोणी जावं दी. आनी पळया हांगा सांगता स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता. कोणाक? आतां जर तर जेजू क्रिस्ता जाणा जावन कोणायच्या घराघरांनी तो बसून जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता केवल स्वताची शुभ वार्ता तो परगट करता जाल्यार तो कोणाक स्वागत दिता? त्या हाका न्ही, त्या शिसाक न्ही. कोणाक? जेजूक. आनी जेजूक स्वागत दिल्ल्यान खंयचो प्रतिफळ म्हणटा? प्रवाद्याक खंयचो देवाचो एक देवाच्या जाग्यार ह्या सर्गा राजार खंयचो स्थान आसा प्रवाद्याक? ह्या शिसांक खंयचो स्थान? तो स्थान मेळटा. जर तर तुमी खरी शुभ वार्ता जाणा जावन तुमच्या घरा जेजूक तुमी स्विकार करूंक तुमच्या घरांनी तुमी जागो दितात जाल्यार, जर तर तुमी दिना जाल्यार जेजून सांगिल्लीं उतरां आसात न्हय तांच्यो तुमी थंय येताना तुमच्या वणाची धूळ समेत पापून वचा. सोदोम आनी गोमोराक मेळ्ळी ती तांकां तें हें मेळचें ना म्हणून. ती कुरपां मेळची ना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, उडास दोरा. आज पळया कितलें सोबीत देवाचीं उतरां. कित्याक आमकां सांगता? कित्याक म्हळ्यार हांवें आनी तुवें सस्नीक जिवी जोडीचें.
हांवें आनी तुवें नाच जावं नजो एकच गरजेचें एक मात्र मार्ता आनी मोरये गेल्ल्या वेळार जेजून सांगलें आपयल्लें भितर कोणें? आपयल्लें मोरये मार्थान. पूण मार्ता खंय आसा? ती संवसाराच्या राटावळींनी बिझी आसा. पूण मोरी जेजूच्या पांया मुळा बसून जेजूक आयकोनासली. आनी जेजू सांगता अखेरेक मार्ता कडेन, "मार्ता, मार्ता तूं जायतल्या कंत हुस्कान तूं पडलाय. जायत्या कंतीन तूं पडलाय. पूण मोरयेन एक बरो वांटो वेंचून काडला." कोण सोगी म्हळ्यार ती सोम्याच्या पांया मुळा बसून सोम्याक आयकोन आसा. आनी तिचें लागचें कान व्हरून कोणाकय साथ दिना. तेंकय आपणून व्हरता तिका. ससनाच्या जिविताक आपणून व्हरता. आनी ह्या संवसारांत बिझी जाल्यार खंडीत जावन आमकां ससनाच्या नाचाक आपणून व्हरता. हांव संवसारांत बिझी आसां गी, देवा थंय बिझी आसा. तुमी तुमकां इसारा, हांव म्हाका इसारता. आमेन.